नमस्कार. हॅलो गोंयकार कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हॅलो गोंयकार कार्यावळीचो हो आयचो तिसरो भाग आनी एका म्हयन्याच्या गॅपा उपरांत आमी तुमच्या मुखार येतात. आनी आयज आमच्या स्टुडिओंत सदांच्याच भशेन आसात गोंयचे मानादीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर. आमच्या कार्यावळीन परतून एक फावट येवकार. नमस्कार. फाटले एक म्हयनो म्हणजे फाटले आतां म्हयनोभर लोक राविल्ले की केन्ना सर येतले आनी आमी प्रश्न विचारतले. तर एक म्हयन्याचो ब्रेक हो असेंब्लीक लागून जाला, त्या खातीर आमी दिलगीर आसात. आनी आतां तुमकां जर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाचें आसत, तांकां प्रश्न विचारपाचे आसत जाल्यार मुजरत आमकां कॉल करात. आमचे फोन क्रमांक तुमच्या टीव्ही स्क्रिनाचेर आसात. आमचे फोन क्रमांक आसात 2222 424 आनी 222520 नंबर परतून सांगता 2222 424 आनी 2222 5204. ह्या फोन क्रमांकाचेर तुम्ही फोन करूंक शकतात आनी मुख्यमंत्र्यांक प्रस्न विचारूंक शकतात. फक्त इतलेंच करचें की प्रस्न जे आसात ते राज्या कडेन संबंधीत, धोरणा कडेन संबंधीत आसचे. वैयक्तीक अशे प्रस्न विचारप टाळचे. तर आमी कार्यावळीक सुरवात करतात. सर, सगळ्यांनी वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज घेवपाचो संद जी आसा ही सोडपाक जायना, जेणे करून आमी अपग्रेड जावपाक शकतले. फुडलो कॉल आमकां डायरेक्टली युकेच्यान आयला. सेबेस्तियांव मास्कारेनस कॉल करतात. म्हणजे गोंयांतले गोंयकार विचारता आसतना आमचे गोंयकार जे भायर आसा ते बी प्रश्न विचारपाक आनी हॅलो गोंयकार आयकता हाज्या वयल्यान सिद्ध जालें. हें पळोवन अक्षता खूब बरें दिसता. गोंयकार खूब सेन्सिटीव आसात गोंयाच्या बद्दल. सेबेस्तियांव बाब. हॅलो. हॅलो. यस. येस. कॅन यू प्लीज आस्क युअर क्वेश्चन? तुमचो प्रश्न विचारात. Okay. Good evening, sir. This is Feliciana Kitty Mascarenhas. I'm Gaman Shirodeche, Dabolim Shiroda. So, Maka I wanted to talk to you regarding I have a problem with my family in Goa. माझे फॅमिलीक जायते हॅरेसमेंट करता. आमचे गांवचे थोडे भुरगे आहा ते आनी थोडो लोक आहा तो, नॉट द होल विलेज बट सम ऑफ द विलेजेस. आमचे मामीन माझे भावाक आनी माझे मामीन जायते त्रास करता जस्ट बिकॉज ऑफ द नाला. आम्ही हो इश्यू स्टार्ट जालो ह्या नालाक लागून. माझे प्रॉपर्टीक तेकोन ओरिजिनली तो पयलींसान पिडजेनसान तो नाला आहा माझे प्रॉपर्टीक तेकोन सर्वेयाचेर आहा तो तेमी नाला मोडून तो रस्तो करपाक सोदता तेमी. जेन्ना हांवें तांकां क्वेश्चन केलें, आमच्या पंचाक क्वेश्चन केलें, अरे तुमी हो नाला मोडटा आनी हे सगळे दोंगरा वयले उदक खूंय वयतले कित्याक आमच्या फाटल्यान आख्खो दोंगर तो आनी थिंगा उदक सगळें भोगता. ते म्हणपाक लागले आमी तुका करून दितले म्हणपाक लागले नाला. पूण तेमी कांयच खबर करूंक ना नाला बांदपाचे. सो तेमी तो रस्तो करपाक लागले. सो हांवें सगळे एकूच मिनिट मातसो डिस्टर्ब करता. म्हाका प्रश्न कळ्ळो. तुजे एक्चुअली हॅरेसमेंट तुमच्या फॅमिलीक लोकल हांगा आसा तांकां जाता. तुमी म्हाका फक्त हांगासर कोण लोकल आसा पळय न्ही तांचें जर नांव सांगलें आनी शिरोडांत खंय रावता सांगलें आसत जाल्यार हांव कन्सर्न आमचे WD डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट हांकां सगळ्यांक तो विशय जो आसा हो रिझॉल्व करपाक लायता. नांव सांगात. तुमच्या मामीचे किंवा कोणाचे जे हांगासर आसात गोंयांत ताजें नांव सांगता मातशें. या सर, आम्ही तुका ऑलरेडी एक एप्लिकेशन केला सर फॉर द प्रोटेक्शन म्हणून ऑन द 8th ऑफ दिस ऑगस्ट आम्ही तुका एप्लिकेशन केला सर. ओके. सो तरी नाव कितें म्हटलें? नाव सांगात तरी. रोमा मॅस्करेनिस सर. रोमा मॅस्करेनिस. ओके. या. सो वी मेड पुलीस कंप्लेंट सर. आम्ही जायते पुलीस कंप्लेंट केले. आमचे त्यांनी गोर फोडले सर. आमचे त्यांचे गोर फोडले. माझी गाडी डॅमेज केली. माझे भावाक मारलो सर. मॅडम हांव पुलिशेन कितें एक्शन घेतल्या आनी जर चुकून घेवंक ना जर आसत सुद्दां आसत जाल्यार एक्शन घेवपाक लायता आनी डेफिनेटली तुमकां हांव कॉर्डिनेट करपाकूय लायता. म्हाज्या ऑफिसांतल्यान कोणाक तरी तुमकां परत एकदां ह्या तुमचो जर एड्रेस दिल्लो आसत जाल्यार हांव मेल करपाक लायता. फुडलो कॉल आमकां केपेच्यान आयला. गंगाधर रायकर कॉल.
इज नॉट गोवा. आम्ही सदांच सगळी गोंयकार भाव भयणी अशी डिफरंट रिलीजन अँड डिफरंट कास्ट आम्ही एक कडेन रावले आसा. आम्ही सदांच दिवाळी जावं क्रिसमस जावं आनी आमी ईद बराबर केल्लो आसा. सो हितून इलिगल कितें आसा ताजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून हांव मागता. आनी वी हॅव मेड दीस लेटर आनी अकॉर्डिंग टू द लेटर वॉट वी गेट फ्रॉम टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग वील बी putting a petition in the High Court and we are awaiting justice. You want to say anything that you have gone through any trauma, mami Jintras? या माझ्या मामीन माझ्या भावाक तेमी जायते त्रास केले. जेन्ना हांवें तांकां सांगलेलें बरे भशेन म्हाजे नाला तुमी बांदून दिया आनी तुमचें कितें करपाचें तें तुमी करा, पूण तेमी करूना तें. आनी जेन्ना हांव भायर गेलें तेन्ना तेमी म्हाजें घर फोडलें, म्हाजी गाडी फोडली तेमी. म्हाज्या घरान भितर येवन तेमी सगळे वायर कट केले, CCTVचे वायर कट केले, लायट पासून तेमी आमच्या घराची उडयलेली तेमी. पोदेर येयल्या पोदराक पावूं दिवपाक दिना जाली. कोण नुस्तेकार येयल्या नुस्तेकाराक सांगता, रिक्षाकाराक येयल्या रिक्षाकाराक दादागिरी करून पोतून धाडटा. वयल्यान म्हणटा तुमकां आमी गांवांत रावपाक दिवची ना म्हणटा, एशी रावपाक दिवची ना खंय. आनी येयल्यार म्हणटा ती तुमचे आख्खे घर लासयतले म्हणटा आमकां. So somewhere we think that this thing they have to get justice. You will have heard from their own mouth, the brother and sister. These things are wrong. And last but not the least, the obstruction of the nala जो केल्लो आसा तो परतून आपले जे आसा ते परतून त्या हेजेन हाडचो म्हणून. आनी this we have made letters to the WRD, PWD, TCP. आता we want to know who has माड घालून कोणे तो बंद केल्लो आसा आनी जो कोणे ऑब्स्ट्रक्ट केल्लो आसा आनी इलिगल ते काम केल्ले आसा तांचेर कारवाई जावन एक्शन जावपाक जाय. जे बरें कर.